वैशाली शिरसाट आज हांव बटाटो आनी कॅप्सिकम आनी थोडी ह्यो मोठी मिरसांगो बारीक धुवन चिरून घेतल्या. एक बटाटो तासून चिरून घेतला, एक टोमॅटो चिरून घेतला, इल्लें लसूण आनी कांदो एक चिरून घेतला. आतां मसालो म्हळ्यार हे पळय पाव चमचो लाल तिखट घालपाचें काश्मीरी, पाव चमचो हळद आनी जिरें पाव चमचो आनी सासवां पाव चमचो फोडणीक घालपाची. आनी इल्लो गरम मसालो म्हजो हांव घरगुती मसालो गरम आसा तो इल्लो घालतलें. तर आज हांव ही कॅप्सिकम आनी ह्यो मोठी मिरसांगो आसा ते 2 घाल्या आनी ही भाजी आतां हांव तुमकां करून दाखयतां. इल्लें आसा आनी 1.5 चमचो मोठो 1.5 चमचो तेल घातिल्लें आसा. पाव चमचो हें घालता सासवां आनी पाव चमचो जिरें घालता आनी त्याच बरोबर पाव चमचो हळद घालता आनी पाव चमचो काश्मीरी पावडर घालता. आनी ही मातशीं फोण्णां जावनी मातशी हेका तडतडो येवनी मागीर ह्यो लसणीच्यो बयो आसा त्यो घालता आनी कांदो चिरिल्लो आसा तोय घालता आनी सगळें मिश्रण मिक्स करता. पूर्णपणे मिक्स करून आतां हातूंत हांव टोमॅटो चिरिल्लो आसा तोय घालता. टोमॅटो चिरिल्लो आसा तो घालता आनी अशी धवळून घेता. आतां तातूंत हो बटाटो चिरिल्लो आसा तोय घालता आनी धवळून घेता. आतां तातूंत चिरिल्ले जे हें आसा कॅप्सिकम त्यो घालता आनी एक मोठी मिरसांगो 2 आशिल्ल्यो त्यो बी तातूंत घालून बरी टेस्टी भाजी टेस्टी लागता. आतां फक्त तातूंत घरगुती एक मसालो घालतलें आनी चवी पुरतें मीठ. आतां 1 कप इल्लें उदक घालता. आतां हें अर्दें कप घालता म्हणजे आनी ही भाजी आसा ती अशी धवळून गच्च झाकण घालून ही भाजी शिजोवन घेता. अशें झाकण घालता आनी ही भाजी शिजोवन घेता. शिजता तातूंत हांव इल्ली आमचूर पावडर घालता आनी इल्लो चाट मसालो घालता म्हणजे भाजी बरी टेस्टी जाता. आनी हो म्हजो एक घरगुती मसालो आसा तो घालता, गोडा मसालो आनी हें सगळें अशें मिक्स करून घेता. भाजी मातशी उदक हें आसा तें जिरूंक जाय, आटूंक जाय. मागीर इल्लें मीठ घालता. आतां हे भाजयेन मीठ घालता. मातशें उदक आसा आनी अशी ही भाजी धवळून घेता. ही पळय हें अशें मेतार करून घेता. ही भाजी तुमी भाकरी बरोबर, चपाती बरोबर, डोसा बरोबर, जेवतना शीता बरोबर अशी दनपारां सुद्दां खावं येता. आनी कॅप्सिकम घालें न्ही म्हणटकच ती बरी टेस्टी जाता. ही आतां मातशें उदक जिरून न्ही मागीर गॅस बंद करता. ही अशी कॅप्सिकम बटाट्याची भाजी जाल्ली आसा. ही जर ह्या भाजयेची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ. तरेन ही कॅप्सिकम बटाटा भाजी जाल्ली आसा. समजलें ना? तर ही भाजी टेस्टी लागता.